जेसूका आमचे मोदें घेवंक ताच्या आसणें बगूंक आमी तयार जावया. ताका नमस्कार करूंक आमी तयार जावया. साक्रामेंतांत रावलोल्या हें गायन करून आमचें काळीज मोन बापाक उबारुया. Sacramenta Raulolia Mogacha Jesus Sacramenta Mogacha Jesus Ulbayamchi kalsa Tujat moga Bozo Sasna Ulbayamchi kalasa Tujat moga Bogo kami duka Sasna Muncha soima Ailolia Dewacha Buddha Muncha soima Ailolia Dewacha Buddha Bosuyamka Tuja Cheona Meza Sauja kami kori Dewachi Gurgi Bosuyamka Tuja Cheona Mesa Sauja kami kori Dewachi Burgi मोगाळा जेजू तूं मनीस कुळाचो बोरवंसो. तूं आमच्या एक एकल्याच्या जिविताचो बोरवंसो. मनीस कुळाक बोरवंसो दिवंक तुका बापान ह्या संवसारान धाडलो. You are the hope of mankind. You are the hope of every human being. उंड्याच्या रुपान तूं जेजू आमचे मोदें जीव आसाय. ह्या संवसारांत तुज्या मासा रोगतान तूं आमकां वांटो दिताय.
आनी स्वर्गार आमी तुजे बरोबर सासणाच्या जेवणांत वांटो घेतल्या म्हूण असलो आमकां बरवो सोतून दिताय. ह्या तुज्या व्हडल्या देण्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. ह्या वेळार जेजून आमकां जो बरवोसो दिला, सर्गींच्या जिविताचो बरवोसो तो मानून घे. सगळे खालतिकायेन तो मानून घे. आमचें जिवीत ह्या संवसारान सोंपना, पूण जेजून आमकां स्वर्ग बासायला हो आमचो बरवोसो. We hope for life eternal with God. हे मानून घेवन खालतिकायेन जेजूक तुजो नमस्कार कर. आमची मान बागोवन सरपट पडोवन आमच्या जिविताचो नमस्कार जेजूक आमी करुया. हो थोडोसो वेळ जेजू मुखार सारतना तुजें काळीज मौन शांत दवर. तुजे दोळे जेजूचेर दवर. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आनी होच पुनर्जीवन जाल्लो जेजू मनीसकुळाचो बरवोसो. आमचो एक एकल्याचो तो बरवोसो. क्रिस्तांव बरवोसो म्हळ्यार कितें? कसलो आमचो बरवोसो क्रिस्तांव मनशांक अशीं? बरवोसो म्हळ्यार जें कितें देवान जेजू उदेशी आमकां बासायलां, सर्गीचें राज, तें आमकां मेळटलें म्हूण खात्रेन सोत मानप. हो जावन आसा आमचो क्रिस्तांव बरवोसो. मनशाचें जिवीत ह्या संवसारान सोंपना, पूण ताका आनीक दुसरें जिवीत आसा, सर्गीचें जिवीत. हें जेजून आमकां शिकयलां. आनी जेजून आमकां म्हणलां, हांव तुमकां एक सुवात तयार करूंक वेता. आनी जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात. पवित्र सभेचो बरवोसो हो. एक दीस आमी सगळीं जेजू बरोबर, सायबीण माय बरोबर, सांतां भोगतां बरोबर सासणाच्या जेवणाक बसतले. असलो बरवोसो जेजू उदेशी देवान आमच्या काळजांनी घाला. ह्या बरवांशा पासत देवाक आर्गां दी. Thank God for the gift of hope. जेजून आमचे भितर हो सर्गीच्या जिविताचो बरवोसो घातला देखून आमचे दोळे स्वर्गार दवरून आमी जियेता. ह्या संवसारांतलें जिवीत थोड्याच दिसांचें म्हूण आमी जाणाव. ह्या संवसारांतलें आमचें जिवीत
सोर्गींच्या जिविताक तयारी म्हूण आमी जाणाव. जेजू नव्यान येतलो म्हूण आमी रावताव. आख्खी पवित्र सभा जेजूच्या येण्याक रावता. तो परतून येतलो. पवित्र सभेचो असलो बोरवोसो. We hope for the second coming of Jesus. असल्या देवाच्या ह्या सोबीत देण्या पासत देवाची वाखाणणी करुया. तुजे भितर देवान जो बोरवोसो घाला, असल्या बोरवांशान तूं जियेताय. तुजो गोराबो क्रिस्तांव बोरवांशान जियेता. आमची पवित्र सभा आमकां आमचे दोळे स्वर्गार दवरूंक शिकयता. एक दीस आमी सगळीं स्वर्गार पावतल्यो. ह्या खोल तुज्या बोरवांशा पासत देवा कारगां दी. I want to thank you, Lord. Just want to thank you for always being there whenever I need you. Just want to let you know I'm glad you care. Just want to thank you, Lord, for being there. I want to thank you, Lord. Just want to thank you. You gave your life for me. You set me free. You opened up my eyes that I might see. Just want to thank you, Lord, for loving me. I want to thank you, Lord. Just want to thank you for always being there whenever I need you. Just want to let you know I'm glad you care. Just want to thank you, Lord, for being there. Just want to thank you, Lord, for being there. Yes, Lord, we want to thank you. We want to thank you for giving us the gift of hope. असल्याच बोरवांशान मोगाच्या भावां भयणीनो, ओगेपणान आमचें काळीज मोन बापाक उबारून आमचे भितर आसलेलो बोरवोसो वाडोय म्हूण मागुया. आनी हो आमचो बोरवोसो जेजू जिवो दवरता. आमचे भितर जेजूचो मोग जिवो आसा. आनी हो जेजूचो मोग सर्गींच्या जिविताचो आमचो बोरवोसो जिवोच दवरता. दर एका मागण्या फाटल्यान होच आमचो जबाब जातलो. जेजू, तूं मोग जिवो. सर्गींचे बापा, जे वस्तू आमकां दिसती पडोनात त्या वस्तूंचो बोरवोसो दवरूंक तुज्या पुता जेजून आमकां शिकयलां. स्वर्ग आमकां दिसती पडोना, सासणाचें जिवीत आमकां दिसती पडोना, पूण तें आमकां
तुज्या पुता जेजून बासायला आनी आमी जाणाव तुवें जें आमकां कितें बासायलां तें आमकां मेळटलेंच. असल्या तुवें दिल्ल्या बोरवंशाच्या देण्या पासत तुकार गांदिताना आमचो बोरवंसो वाडोय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता बापा. जेजू तूं मोगचीवो अमृत जिविताचो धारोक तूं आत्म्याचो कुंवर सोर्वोनेचो. सुर्गींचे बापा, आमचे संवसारांतलें जिवीत थोडेंच, पूण ह्या संवसारान बावार्थान जिवन आमचे दोळे सदांच सर्गींच्या राजाचेर दवरून मोगाचें जिवीत जिवन तूं आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. ह्या तुज्या देण्या पासत तुकार गांदिताना आमचे दोळे सदांच स्वर्गार दवरूंक आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता बापा. जेजू तूं मोगचीवो अमृत जिविताचो धारोक तूं आत्म्याचो कुंवर सोर्वोनेचो. बापा, दर एका मनशाच्या काळजान तुवें सर्गींच्या जिविताची आशा घाल्याय. सगळीं मनशां सासणाच्या जिविताक आशेतात. There is a deep desire within the heart of every human being, a desire for eternal life. O खोल आवंडो तूं आमचे भितर वाडयताय. सासणाच्या जिविताक तूं आमकां तयार करताय. बापा, तुवेंनूच आमचे भितर जी आशा घालाय, जो आवंडो घालाय सासणाच्या जिविताचो, तो आमचे भितर आमच्या गोराब्याच्या वांगड्यां भितर दिसान दीस वाडोय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता बापा. जेजू तूं मोगचीवो अमृत जिविताचो धारोक तूं आत्म्याचो कुंवर सोर्वोनेचो. बापा, ह्या संवसारान जियेतना तूं आमकां सांडिनाय. तुज्या विस्वाशी मोगाची खुणां तूं आमकां दीत आसाय. जितले पावटी आमी मिसाचे भेटेन वांटो घेता तूं आमचो बोरवंसो वाडयताय. मिसाची भेट सर्गींच्या जेवणाची खुणां, जे भाशेन ह्या संवसारांत तूं आमकां जेजूच्या मांसा रोगतान पोसताय, तेच भाशेन एक दीस जेजू बरोबर आमी स्वर्गार सासणाच्या जेवणाक बसतले म्हूण ही आमची खात्री. तुवें दिल्ल्या मिसाचे भेटे पासत तुकार गांदिताना मिसाचे भेटेचो मोग आमच्या काळजान दिसान दीस वाडोय.
आनी ह्या जेवणान वांटो घेवन सर्गीच्या जेवणाक आमकां तयार कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता बापा. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो दारूक तूं ओतम्याचो कुंवर सोडवणेचो. आंकुआर मारिया भागिवंतां आनी आमचींच घरचीं जीं मरून गेल्यांत तीं स्वर्गार जेजू बरोबर सासणाचें जिवीत भोगतात. आनी हाकाच लागून आमी जाणाव एक दीस आमी स्वर्गार पावतले. जरी तर सायबीण माय सांतां भोगतां आमचींच मेल्लीं घरचीं स्वर्गार आसा, एक दीस आमी थंय पावतले. हो पवित्र सभेचो बरवंसो तूं आमकां दिताय आनी तो दिसान दीस वाडयताय देखून आमी तुका आर्गां दितना असली आशा असलो बरवंसो आमचे भितर वाडय म्हूण आमी मागता बापा. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो दारूक तूं ओतम्याचो कुंवर सोडवणेचो. ओगेपणान आमच्यो दुसऱ्यो गरजो जेजू मुखार दवरुया. संवसारी आशेक लागून संवसाराच्या बुलोवण्यांक लागून आमचो बरवंसो आमी पिड्ड्यार करिना जावंक देवा लागीं माग. जायतीं मनशां आपले दोळे स्वर्गार दवरून जियेनात, पूण संवसाराचे आशेक लागून आपलें जिवीत ह्या संवसारांतूच काबार असल्या मनान तीं जियेतात. तांचे पासतूय मागुया. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो दारूक तूं ओतम्याचो कुंवर सोडवणेचो. जायतीं जाणां आपल्या जिवितांत निराशी जाल्लीं आसात. जिविताच्या ओडचोण्यांक लागून, कोश्टांक लागून, पिडेक लागून, आपल्या गोराब्यांत आयलोल्या कसल्याय दुखाक लागून तांचो बरवंसो तांणी सोडला. असल्या मनशां पासत, असल्या गोराब्यां पासत बापा लागीं मागुया. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो दारूक तूं ओतम्याचो कुंवर सोडवणेचो. थोड्योच घडयो ओगेपणान जेजू मुखार आमी सारुया.
Open your heart and your mind to Jesus. Let us talk to him. तुझ्या जिविताचे हुस्के खोंती ताचे मुखार दवर. आनी आमचे स्वर्गीचे सुख जाका आमी आशेताव तें जोडूंक ह्या संवसारांतूच आसतना आमी सगळीं वावरूंक, आमचे दोळे सदांच सासणाच्या जिविताचेर आमी दवरूंक, आमच्या गोराब्याक आमच्या भुरग्यांक सासणाच्या जिविताचो आमी बरवंसो दिवंक. जेन्ना आमचेर निराशीपण येता तेन्ना ह्या सर्गींच्या जिविताचेर आमचो बरवंसो आमी वाडोवंक आमकां आदार मागून जेजूनच शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान सगलीं बरोबर बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां थाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजूचो आशिर्वाद आमचेर एक एकल्याचेर, आमच्या गोराब्याचेर, जीं कोण निराशी जाल्यांत, जांचो बरवंसो उबून गेला, पिडेंत आसात, कश्टवतात, तांचेरूय किरीत भाशेन हो जेजूचो आशिर्वाद मागुया. दिमी घालून आमची मान बागोवन जेजूचो आशिर्वाद आमी घेवया. Argaduka Jesu, Argaduka Jesu, Argaduka Jesu Kaltanta. Argaduka Jesu, Argaduka Jesu, Argaduka Jesu Kaltanta.